पुढे ज्या स्पिकराक रावल्ले ते गिरीश बोरकर तुमच्या फुडें आतां उलयतले आनी त्या उपरांत आमी एक वॉकिंग रॅली करतले एज अ सिंबॉलीक प्रोटेस्ट. गांवच्या देवी सातेरी मातेक नमन करून, तसोच ब्रह्मदेवाक नमन करून, रवळनाथाक नमन करून, गांवचे सगळे राखणदार जितले हांगा आसा तांकां नमन करून, आमच्या वांगडा उपस्थित आमचे पंचायतीची सरपंचा तशेंच सगळे पंच सदस्य, आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे अध्यक्ष मनोज परब, आमचे चिंबल गांवचे आमचे भाव गोविंद बाब, तसोच भोमा गांवचो भाव संजय, तशेंच आमचो अजय खोलकर, बाकीचे सगळे जितले वांगडी आसा, जे भुरगे आयज हांगा भोंवले 3 दीस जाले थगीत ते भोंवता गांवा खातीर आनी सगळे ग्रामस्थांक माय मोगाचो येवकार. आमी हांगा जमल्या कित्याक, कारण कितें आसा, आमी पळयता की आयज ह्या पाळे गांवाचेर एक प्रसंग असो येयल्लो आसा की बोस्को मारून गांव काबार करपाचो. हांव कित्याक म्हणटा बोस्को मारून काबार करपाचो, कारण आयज उरला कितें पाळ्या गांवांत, ह्या पाळ्या गांवांत उरला कितें, ह्या पाळ्या गांवांत हे दोंगर उरल्या. हे दोंगर तुमकां सहभोंवतणी फाटल्यान दिसता आनी हे वयरसून आमी ब्रिजा वयल्यान वयता तेन्ना आमी सदांच पळयता की ते सायडीच्यान हे सायडीन बसून आमकां हे सगळे दोंगर दिसता. आयज देवी सातेरीच्या पाळ्या गांवांत एक वास आसा आनी हो वास जो आसा हो वास संपूर्ण आमकां गोंयभरांत दिसून येता. जेन्ना आमी भोमा गेले, भोमांनी आमकां देवी सातेरीचो जो वास आसा तो दिसून येयलो. देवी सातेरी कितें? देवी सातेरी ह्या मातयेंतली देवी, जे मातयेन घडयले आमकां आनी हे मातयेन आमकां फुडें येयल्ले आसा. ह्या मातयेन आमी जगल्या, ह्या मातयेन येयले आनी मातयेन वयतले. मात हो जो सरकार आसा ह्या सरकाराक मात पडलेले ना. ह्या सरकाराक कितें पडला? आयज हे बॅनर तुमकां दिसता, ह्या बॅनराचेर कितें बरयला की 39A अमेंडमेंट जो कायदो ह्या बीजेपी सरकारान हाडलो, टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या थ्रू हो सरकारान एक कायदो दिलो की कायद्यान कितें सांगता की तुम्ही खंयचीय प्रॉपर्टी दाखया, तुम्ही खंयचोय सर्वे नंबर दाखया, तो सर्वे नंबर आमी पळयतले, आमी डिसायड करतले कोण सरकार, टीसीपी डिपार्टमेंट तांचो बोर्ड तो डिसायड करतलो की हे सर्वे नंबर, ह्या सर्वे नंबराचेर कितें करूं शकता. हो सेटलमेंटान आसा, हो कितें आसा, हो झोन कितें आसा, हो कोल्लो झोन आसा, हो ऑर्चर्ड झोन आसा, हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, हो नॅचरल कव्हर आसा. जाल्यार हो सरकार आनी हेंचो डिपार्टमेंट जो आसा, टीसीपी डिपार्टमेंट मिनिस्टर जो आसा ते डिसायड करपाक शकता की हो झोन जो आसा तो कन्वर्ट करून, म्हटल्यार लँड यूज चेंज, हो लँड यूज चेंज करून हो डिपार्टमेंट चेंज करून तुमकां दितलो, सेटलमेंट करतलो. आतां सेटलमेंट केल्यार कितें जातलें? हो तो तुशारान तुमकां सारकें एक्सप्लेन केला की सेटलमेंट जेन्ना करतले तेन्ना हो जो जागो आसा हेचेर कन्स्ट्रक्शन हाडपाक शकतली, मेगा प्रोजेक्ट हाडपाक शकतले, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट, 10 मजलीच्यो बिल्डिंग्यो, 8 मजलीच्यो बिल्डिंग्यो हांगा ह्या कंटिन्युअस ह्या वाठाराचेर, ह्या दोंगरांचेर आख्याक आमकां दिसून येतले. 2007तल्यान जो लढो सुरवात आसा ह्या गांवांत, गांवचे लोक आवाज करता, गांवचे लोक भायर सरता, ह्या गांवच्या लोकांचे 600-650 सुमार सिग्नेचर कॅम्पेन करून ऑब्जेक्शन केल्ले, ऑब्जेक्शन घालून तो प्रोजेक्ट स्टॉप जाल्लो. पण तो प्रोजेक्ट स्टॉप जावन बसून कितें जालें, परत 2021 परत झगडचे पडले, 2021 परत लोकांक भायर सरचे पडले, परत बोवाळ घातलो, परत आमी कंप्लेनी घातली. म्हाका याद आसा हांव निवडून येवन पासून परत तेंच्यांनी 72च्या नांवान, म्हटल्यार आनेक कायदो, ह्या बीजेपी सरकाराचो आनेक कायदो, ज्या कायद्यान 72च्या नांवानूय हे सगळे सर्वे नंबर जे आसा हे परत कन्वर्जनाक घातले. थंय तांकां ट्राय केलो आनी ते जायना म्हणून आयज हो 39A जो आसा हो 39A हाडलो. आनी 39Aचो हांव परत याद करून दिता सगळे आमच्या पाळ्यांच्या लोकांक आनी सगळे गोंयकारांक, जेन्ना 39A हाडलो तेन्ना हांव उबो रावलो, विरोध केलो. विरोध कितें केलो की हो 39A जो आसा तो गोंयचे सर्वनाश करतलो, आमच्या गांवच्या लोकांचे सर्वनाश करतलो, गांवकारांक काबार करतलो. हे कित्याक म्हटलें? कित्याक? ह्या कारणाक लागून आयज हे शिरगांव पाले गांवांत हांगा अशें दिसून येता, तशें कितलेशे गांवांनी तुमी पळयता नोटिफिकेशन, कितलेशे गांवांनी हे सेम दिसता. तेन्ना जो मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे तो उठून सांगपाक लागलो तुका एकट्याकूच हे नाका, हे गोंयच्या जनतेच्या बऱ्या खातीर आसा, बऱ्या खातीर आसा, बट तुका एकट्याकूच, तुजो एकट्याचो विरोध कित्याक?
बाकीचो एकटोय आमदार उठना आनी ते उलयना कित्याक ह्या विश्वजीत राणेन सांगले तेन्ना हांवें ताका म्हटलें की आमी गोंया खातीर आसा आमी गोंयच्या मातये खातीर आसा आनी हे मातये खातीर जीव दिवपाक रेडी आसा आयज तुम्ही आमच्या गोंयकारांनी म्हाका निवडून दिलो ह्या सांद्रे मतदारसंघात एक इतिहास घडलो आनी गोंयभरात तो आवाज पावलो हांव उपकारी रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष आयज मनोज परब आसा तो उपकारी आमचे सगळे पक्षाचे जे वांगडी आसा ते उपकारी कारण आमचो आवाज थंय पावपाक शकता आमी ह्या चोरांक हे मिनिस्टर जो म्हणटा हो विश्वजीत राणे तो थंय येवन असेंब्लीन सांगता की विरेश बोरकर तूं कितें करूं शकता तूं एकटो आसा तूं कितें करूं शकता तो येवन उलोवन दाखयता तो म्हणटा तुमी जाय तें करा आपूण कितें आसा तें आपूण करून दाखयतलो हांव ताका याद करून दिवपाक सोदता परत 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 की आमी कोणाचे पयशे घेवन जावं पयशे वाटून निवडून येवना आमी लोकांच्या विश्वासाचेर निवडून येयल्ले आसा लोकांनी आमकां मोहब्बत दिल्ली आसा आनी लोकांनी आमकां ह्या विधानसभेन धाडलेले आसा तुमची तोंबडे आयकोपाक न्हू तुका जे 70 ह्या मेळावली गांवांत तशें दाखयल्ले आसा पळय ते सेम आमी सांद्रे मतदारसंघात दाखयतले तूं प्रत्येक वेळा त्या पयशांचो जसो मनोजान सांगले 5-5 हजार जावं 2-2 हजार वाटून हे पयशांचे मस्ती मारले कात जी आसा ती दाट जाल्ली आसा दाट फक्त पयशांचेर ह्या बिल्डर लॉबी ह्या दिल्लीकारांची जी लॉबी आसा ह्या लॉबीचे पयशे घेवन तुमची मस्ती मारलेली आसा जेन्ना हांवें विधानसभेन सांगले की आमच्या पाळे गांवांत हे जे सर्वे नंबर आसा हे सर्वे नंबर देवी सातेरीच्या पाळयेकडेन आसा हांगा कितलेशे देवाचे जे देवस्थान आसा हे ह्या जाग्यांचेर जाता आमची मातेरीची घुमटी आसा ह्या घुमटीचेर ते देवस्थान जाता तुम्ही पळयता राखणदार जो राखणदाराची वारी आसा वार आसा जो भोंवतणी आसा त्या राखणदार थंय भोंवता तेन्ना हो विश्वजीत राणे तोंड बंद करून ओके आमचो देवस्थान खूब करता द्वारे बांदता हुम घालता सगळें करता पण एक याद करून सोदता तेका आयज तुवें जेन्ना जेन्ना आक्रमण करपाक प्रयास केल्लो आसा तो आक्रमण तुजो फाटी मारलेलो आसा सगळे देव जे देव आसा तुजे कडेन पयसो आसतलो तुजे कडेन कोट्यांनी पयसो आसतलो कोट्यांनी आमी सांगपाक शकना आनी तुय वेचपाक शकची ना तुजे कडेन कितलो पयसो आसतलो पण हांव एक सांगता आयज देवी सातेरी सगळे देवत जे देवत आमच्या वांगडा उबे आसा आमी हांगा कांय न्हू म्हाज्याय बोलतान कांय ना हांव आतां सद्याक हांगा रुपया बोलतान ना पूण हांव एक सांगपाक सोदता ह्या विश्वजीत राणे तो आमकां तोंबडे मारून सांगता न्हू आमच्या वांगडा देव आसा आनी जेन्ना देव आसा तेन्ना देव आमच्या वांगडा जेन्ना उबो रावतलो तेन्ना तूं जावं तुजो सीएम जावं मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जावं तो प्रायम मिनिस्टर आसूं हो कोणूच हाडोवपाक शकना तुमी देवाचे वयर न्हू कित्याक जेन्ना आमी तुमकां सांगलें तेन्ना तुमी मातूय आयकोंक ना आमी ऑब्जेक्शन हांवें ऑब्जेक्शन घातलें गांवच्या लोकांनी ऑब्जेक्शन घातलें देवस्थान कमिटीन ऑब्जेक्शन घातलें पण तरी पूण तें ऑब्जेक्शन सोड तें ऑब्जेक्शन भायर मारलें तुमी आनी एक सर्वे नंबर ऑलरेडी तेंच्यान नोटिफाय केला तेंय सांगता तुमकां ऑलरेडी जो म्हातारेचो घुमटेकडलो आसा तो सर्वे नंबर ऑलरेडी नोटिफाय केल्लो आसा आतां ह्या 39 एच्या अंडर हो टीसीपी डिपार्टमेंट कितें रिकमेंडेशन दिता तो दिता हो आमी रिकमेंड केला हो नॅचरल कवर हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप जो आसा म्हणून नो डेव्हलपमेंट स्लोप तो स्लोप आमी रिकमेंड करता ते कोण रिकमेंड करपाक ते कोण आयज थंय सगळी कन्स्ट्रक्शन जाली जाल्यार हो गांव आख्खो व्हांवन वयतलो सगळो गांव व्हांवन वयतलो हांव डायरेक्ट सांगता तुमकां तुम्ही मागीर म्हाजे फुड्यान येयले बसनार हांव कांयच करपाक शकची ना हो गांव व्हांवन वयतलो आयज हो रोड हो तुमी रोड पळयता हो रोड 10 मीटर जाल्लो आसा एक्झिस्टिंग रोड 10 मीटर आयज देवी सातेरीचें देवस्थान आसा हांगा हो 10 मीटर रोड समज गेलो आनी कितलीशीं घरां आसा शॉपां आसा नाल्यार ही उरतले तुमीच सांगा ते हाडटले बुलडोजर घालतले आनी ते सगळे उडयतले खूब प्रयास करता अजून पासून हांव सांगता खूबसो प्रयास तेंचो अजून पर्यंत चालू आसा हांगाच न्हू कितलेशे आमच्या गांवांनी हो प्रयास चालू आसा खंय रस्ते ना व्हडले व्हडले रस्ते करपाक वायडनींग करपाक आनी कितें करपाक आमी ठामपणी उबे रावल्या
या बीजेपी सरकाराच्या स्टाम्पण उभे रावल्या. प्रत्येक गावांनी ऑब्जेक्शन हाडटा, प्रत्येक गावांनी आमी उलयता, डोर टू डोर करता, लोक भोंवता, गांवचे लोक भायर सरता. आयज वचत जो कुर्का गांव आसा थंय वचत कन्वर्जन घातला. थंय एक व्हडलो प्रोजेक्ट येवपाक जाता. थंय सेम स्टोरी. आतां फुडें म्हाका थंय वचपाक जाय. तुम्ही पहिला भामोळे कितें जाला, भामोळे तेंच्यानी अशेंच करून कन्स्ट्रक्शनाक काबार केले. मेगा प्रोजेक्ट कोणाक लागून? आमकां कितें फायदो आसा? गोंयकारांक कितें फायदो आसा? हो विश्वजीत राणे तुमकां फायदो आसा, तुमकां फायदो आसा, तुमकां फायदो आसा. हो प्रमोद सावंत तुमकां फायदो आसा. कितें फायदो आसा? गोंयकारांक कितें फायदो आसा? म्हाजें घर गोंयकारांक कितें फायदो आसा? कितें फायदो आसा? आयज ह्या भायल्यांक जाय तशी वस्तू लिगलायज केल्यो, तांकां 440 स्क्वेअर मिटर जागे लिगलायज करून दिले आनी आमी गोंयकारांक कितें करतले? काल भुपेश म्हाका सांगतालो, हांव भुपेशाड उलयतालो, स्वता त्याच्या गांवांत तेका सादो इल्लोसो जागो घेवपाक तेणे कामस्तर ना. आनी तेजो भाव जो आसा तो धारगळ वचून रावचो पडटा. धारगळ कितले पयस चिंता तुमी? कित्याक हांगा जाग्याची रेट इतली वाडल्या की हांगा तेणे परिस्थितीच ना घेवपाक. आनी अशें कितलेशे जाण आसतले कोण फोंड्या रावता, कोण आनी खंय रावता. कारण कितें? कारण एकूच आसा, कित्याक तांकां आयज आमच्या गोंयकारांचे मातूय पडलेले ना. ह्या विश्वजीत राण्यान ह्या व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी हे भाडकार कोण आसा? हे आमचे जे कसेल तेजी जमीन आमी म्हणटा. कसेल म्हटल्यार कोण? आमी कसताले काय ना? आमची हांगा शेतां नासली, शेतां नासली, आमच्या हांगा दोंगर ना, आमच्या दोंगरांचेर बॅनर वयना, बाकीचे काजी ना, आसा काय ना? रोयताले न्हू. सो ही जमीन जी आसा ही जमीन कोणाची आसली? ही जमीन आमची गोंयकारांची, आमच्या निधाचे एसटी बांधव जे हांगा आसा, जे जगतात हेंच्यांनी आयज घडोवन हाडलेले आसा. मग हेंकां मातूय पडलेले ना. ह्या सरकारा, ह्या बीजेपी सरकाराक मातूय पडलेले ना. हेंकां पडला फक्त आपणाची बॉल्सां भरपाची. बॉल्सां कशे भशेन कशे आमी बॉल्सां भरतले, इलेक्शना टायमार कशी पॅकेटां उडयतले, कशे पयशे वाडटले आनी कशे परत निवडून येतले आनी परत कशे करतले, परत कशे आमचे गांव काबार करतले, हेंच पडला. हांव परत एकदा याद करून दिता ह्या विश्वजीत राण्याक. ह्या विश्वजीत राण्याक इतली मस्ती मारलेली, मोदान मारलेलो आसा की तो म्हणटा कितें, कोण आपणाक आडोवंक शकना, कोण आपणाक आडोवंक शकना. आपणाची गाडी जी आसा, जी रेल्वे आसा, ती रेल्वे नॉन स्टॉप वयतली आनी तुमी मदीं येयले पासून तुमकां चिड्डून वयतली. ही रेल्वे कसली बुलेट रेल म्हणटा तो आपणाची, भू कर गेली तो चिड्डून सगळ्यांक वयतलो. एक याद कर, तो रेल्वेचो ट्रॅक जो आसा पळय तो ट्रॅक आमचो आसा. तुजी जे रेल्वे आसा तो ट्रॅक आमचो आसा आनी तो ट्रॅक उमटुपाक टायम लागपाचो ना, तो ट्रॅक काबार करपाक टायम लागपाचो ना. तूं जेन्ना आमकां उलयता, आमी अजून पर्यंत सत्याच्या मार्गान चलत आसा आनी सत्याच्या मार्गान चलतले, पूण तुका परत याद करून दिता. कित्याक याद करता? कित्याक प्रत्येक वेळा विधानसभेन तांकां सांगलें, प्रत्येक वेळा ताणें कांयच जाप दिना, तो परत परत पास करीत आसा. तुका याद करून दिता, हांव नातू कोणाचो? हांव एक स्वतंत्र सैनिकाचो नातू, दत्तराम पंढरी बोरकर. हे कित्याक याद करून दिता? जशे गोविंद बाबान सांगले होतो, त्यांचो बापूय जो आसलो तो स्वतंत्र सैनीक आसलो. जेन्ना स्वतंत्र सैनिकाचे जे रगत आसता पळय तो कोणाक भियेना. कित्याक सांगता? आझाद गोमंतक दल म्हूण आयकला तुमी? आझाद गोमंतक दल, जो दल कितें करतालो त्या टायमार जेन्ना हे जुलमी राजवट पुर्तुगीजांची आसली आनी हे पुर्तुगीज गोंयकारांचेर जुल्म करताले, स्वतंत्र मेळोवपाक लागून लढो जो आसा तो आझाद गोमंतक दलान दिल्लो. तितून म्हाजो आजोय आसलो आनी ताका याद करून दिता. जो आझाद गोमंतक आनी ह्या मुखेलमंत्र्याक याद करून दिता, जसो आझाद गोमंतक दलान जो लढो गोंया खातीर दिला, तशेंच आमी परत ह्या गोंया खातीर मरपाक रेडी आसा काय ना? ह्या गांवा खातीर, ह्या गांवांत आमकां जल्माक हाडल्या, ह्या गांवा खातीर आमी मरपाक रेडी आसा काय ना? आयज आमी फुडें रावपाची गरज आसा. आयज बायलांक आसा, एक हांव येयल्लो वयर तेन्ना तुमचे कडेन उलयलो, म्हाका उमेद दिसली नवरात्रीच्या दिसांनी की आमची नवदेवी नवदुर्गा, तुम्ही नवदुर्गा कशी प्रकट जावपाची गरज आसा. स्त्री शक्ती जी आसा ही तुमी जावपाची गरज आसा. हो गांव राखपाक, ह्या विश्वजिताक दाखोवपाक की आमी जिते आसा, हांगा देवी जिती आसा, ही देवी येवन तुका वध करतले, तुजी नश्ट करतले. तूं जेन्ना दादागिरी करतलो, तूं जेन्ना आमचो गांव काबार करूंक सोदतलो, तेन्ना तेन्ना आमी देवी म्हणून प्रकट जातली आनी तुका दाखयतली. आयज जे राक्षस कशे आमचे गांव काबार करपाक उठल्या, राक्षसाकून पास जाल्या,
हांकां मात पडलेलें ना की बाबा आमचो गांव कितें आसा, गांवांत कशें आसा, तळी आसा, सगळे देवाचे जे आसा ते तळयेन जाता, गणपतीचो विसर्जन ते तळयेन जाता. फाल्यां हांगा कन्स्ट्रक्शनां बांदतलीं, हांगा बोरवेली बांदतले, त्या बोरवेलीन उदक जेन्ना काडटले हांगा इल्ले पासून थेंबो भर पासून उदक ह्या तळयेन मेळपाचें ना. आमी कितें करतले? आमचे गांवकार कितें करतले कितें? फाल्यां तुमी म्हणटाले म्हाजे फुड्यान येतली, आमदारा फुड्यान येतली, तुम्ही पंचायती कडेन वयतली, पंचायत करतले कितें, आमी करतले कितें? आयज आमी गांवकारांनी चिंतपाक जाय, आमी गांवकारांनी चिंतपाक जाय. आमी येयल्या कित्याक हांगा? आयचो दीस आमी मिटींग घेतले आनी फाल्यां वचून सुशेगाद रावतले. हय, आमी वावर करतले, आमी भायर सरतले, आमच्या भुरग्यांक लागून, आमच्या फुडली जनरेशनाक लागून. आयज प्रत्येक तुमचो गांवचो जो भुरगो आसा तो उलयता आमच्या भुरग्यांक लागून दवरूंक जाय, आमच्या भुरग्यांक लागून दवरूंक जाय. सो हेका लागून आमी भायर सरतले काय फक्त अशें एक मिटींग घेतल्यान मागीर काबार करतले? भायर सरतले. हांव कित्याक लागून सांगता? कित्याक आमी बांबोळे जो ग्रँड हायटाचो हे प्रोजेक्ट येता त्याच्या अगेन्स्ट झूज दिले, आमी कंप्लेन घातली, आमी डिपार्टमेंटान गेले, जीसी अकॅडमीन गेले, हियरिंग जाली, 5 सुमार हियरिंग जाले. हांव प्रत्येक हियरिंगाक गेलो आनी त्या हियरिंगाक आमचो बाजू सगळी आमी मांडून दिली की कशें हें इनलिगल आसा. बट थंय एक तो मिश्रा म्हणून मेंबर सेक्रेटरी बसयला. हो कोण? हो खंयचो? हो भायलो. तेका कितें पडला? तेका थंय पाकिटां पडल्या. आयज ह्याच मेंबर सेक्रेटरीन तेंच्या नांवार केली केस, ह्याच मेंबर सेक्रेटरीन. आनी अशेंच करतले जेन्ना जेन्ना आमी केसी घालतले. आतां 3 केसी आमच्यो एनजीटीन आसा आनी हायकोर्टानूय आसा, थंय हियरिंग चालू आसा, थंय कोर्टान चलता. बट कोर्ट एक सायडीन, आमी गांवकार पयलू लागता. गांव वाचयतलो जाल्यार गांवकार भायर सरपाक जाय. तुमी हालींच पयला आसता कोडार गांवांत कशे लोक भायर सरले, दीस रात भायर सरून रावले, दीस रात ओपोज केलो, ऑब्जेक्शन घातली, सगळे गेले. आनी ते कोडार गांवांत आयज तो आयआयटी प्रोजेक्ट हाडपाक सोदतालो हो बीजेपी सरकार, हो अत्याचारी जुलमी बीजेपी सरकार हाडपाक सोदतालो. तांकां आपणाचे पांय फाटी घेवचे पडले. आनी आमकां तोच दाखोवपाक जाय, हेंच दाखोवपाक जाय की आमी गांवकार एकटे आसा. ह्या बीजेपी सरकार हो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत जावं टीसीपी मिनिस्टर विश्वेंद्र राणे हांकां दाखोवन दिवपाक जाय की गांव म्हणजे हो एक. हांगा खंयचोच पॉलिटिक्स लागना, आमकां गांव लागता, हो गांव उरपाक जाय. आनी तुमकां परत एकदा एकूच सांगता, चड वेळ घेयना की आमचो गांव राखपाक लागून. आतां भुपेश बीन ते सांगतले तुमकां, तुषार बीन सांगतले, पूण हांव एक तुमकां सांगता की जेन्ना आमी ही ऑब्जेक्शनां रेज करतले गांवच्या सगळ्यांची, कित्याक ही आख्खी एसटी विलेज, प्रत्येक गांवचो जो मेंबर आसा, आमी डोर टू डोर भोंवतले, त्या डोर टू डोराक आमची एसटी सर्टिफिकेट सगळ्यांची लावपाची, ती एसटी सर्टिफिकेट लावन आमी कंप्लेन जी आसा ती दिवपाची. दुसरें, जेन्ना आमी कंप्लेन करपाक वयता, जे टीसीपी डिपार्टमेंटान आमी वयतले तेन्ना कोणाक धाडटले तुमी? कोणाक धाडटले? तुम्ही एका तुषाराक धाडटले, तुम्ही भुपेशाक धाडटले, सगळे वयतले. कित्याक हांव सांगता, कित्याक आयज असो प्रसंग येयला की तांकां पेपरांचेर म्हणजे ते पेपर जे आसा पळय ते कचऱ्यार उडयतात, ते डस्टबिनान उडयतात. ते पेपर मारली, सायन मारली, उडयले, गेले. ते दिल्लीच्यान ताका फोन येयलो, कन्वर्जन जाले, पयशे घेतले, बेगे. आमी सगळ्यांनी मेळोन, आख्ख्या गांवच्या लोकांनी मेळोन, जी बायलां आसा प्रत्येक बायलान भायर सरपाची गरज आसा. ज्या दिसा आमी थंय वयतले टीसीपी डिपार्टमेंटान, त्या दिसा तो विश्वजीत राणे हालपाक जाय. हालतलो काय ना? ताका दिसपाक जाय की बाबा विरेश एकटो ना, जावं हो गांवचे जे कोण फुडें सरल्या ते एकटे दोग जाण ना, जी पंचायत आसा ती एकटी ना, आख्खो गांव एकटे आसा. आनी गांव एकटे असल्यारूच हो हालतलो. आनी हे जे कोण करपाक सोदता, जे कोणाक मस्ती मारलेली आसा, ते हांगा कितल्योश्यो, हांगाच न्हू, हीच प्रॉपर्टी न्हू, अश्यो कितल्योश्यो प्रॉपर्टी ते हडप करपाक सोदता. आनी मागीर तांचो गुंडाराज, कसलो राज? गुंडाराज. अरे बाबा, तुमच्या गुंडाराजाक आमी भियाना. आमी हांगा जो हे आसा पळय, आमी जेन्ना भायर सरले पळय, आमी त्याच चिंतून भायर सरले की बाबा फाल्यां कोण आमकां कितें करतले कितें ना, आमकां नेम ना. हांवूय म्हणटा बाबा तूं रातचो भायर सरो नाका, रातचो तूं कित्याक भोंवता, रातचो हे कित्याक भोंवता. पण आयज देव आसा, जेन्ना हांव भायर सरता
हांगा पांयांतल्यान गेलो जाल्यार देवी सातेरीक उलो मारता. जेन्ना फुडें पावलो जाल्यार सेंट एंड्रूक उलो मारता. तेच्या फुडें पावलो जाल्यार हांव गणपतीक उलो मारता. तेच्या फुडें पावलो महादेवाक उलो मारता. तेच्या फुडें पावलो देवी चामुंडेश्वरीक उलो मारता. तेच्या फुडें पावलो देवी सातेरीक उलो मारता. तेच्या फुडें पावलो जाल्यार देवी महालक्ष्मीक उलो मारता. तेच्या फुडें पावलो जाल्यार देव चावडेकाराक उलो मारता आनी घरा वयता. जेन्ना देव आमच्या वांगडा आसा तेन्ना आमकां कसली भिवपाची गरज. तुमचे गुंड राज असो जावं आनी कोण राज असो, आमचें राज्य आसा कितें, आमचें गांवकाराचें राज्य आसा, गांवकारी राज आसा. आनी हे गांवकारी राज जेन्ना पेट्टा तेन्ना तुमचें कशें फुट्टा पळय हें तुमकां आमी दाखोवन दितले. हांव मागता सगळे गांवकारां कडेन की एकजूट रावया, सगळे एकठांय रावया. जेन्ना आमी तारीख सांगतले त्या तारखेक सगळे एकजुटीन आमी ह्या डीसीपी डिपार्टमेंटान आमचें ऑब्जेक्शन रेज करपाक आमी सगळे एकठांय जावन या आनी हेंकां दाखोवया की आमी सगळे गांवकार एक आसा. हो प्रोजेक्ट हे जितले कन्वर्जन करूंक सोदता, लँड यूज चेंज करपाक सोदता, हे आमी कांयच खोपोवन घेवपाचें ना. आनी हेच्या फुडें तुमी गेले जाल्यार आमचे रुद्र अवतार जे आसा हे रुद्र अवतार पळोवपाक तुमी रेडी रावा. देव बरें. थँक्यू.